पवित्र हप्त्याचो पयलो दीस अति मुहूर्तसो. ह्या दिसा आमी बेतानियाच्या घरांत मोरयेन जेजूच्या पांयांक नातालचे त्याल सरयल्ल्या गडयाचेर ध्यान करता. मँगलोरच्या कॅथोलिक बावडक्या खातीर पवित्र सोमाराचे आपले केल्ले ध्यान हांगा आसा. पवित्र सोमारा मोगाचे आनी सेवेचो परिमळ. जेजूच्या कश्टानुभवाचे सुवातेर बेतानियाच्या मरयेक केल्लें कार्य आमकां एक व्हड पाठ शिकयता. उदार काळजाचें अर्पण. मोरयेन मोलादीक त्याल जेजूच्या पांयांक सरयलें. जुदास इस्करियोतान ईद संदप म्हणलें, पूण जेजून तांकां बरें कार्य म्हणलें. ध्यान. लेंत काळांत आमी केवल व्हडटे वस्तूचो त्याग केल्ल्या परी पावना. आमचें सक्कळ देवाक अर्पिचे. आमच्या काळजांत असतो मोग देवाक उदारपणान दिवया. सेवेचो परिमळ. त्या तेलाच्या परिमळांक सगळें घर भरलें. आमी देवाच्या मोगांत जियेतना आमच्या आचरणाचो बरो परिमळ आमच्या कुटुंबांत आनी पिरगेजेंत सगळ्यांक लाभुयचे. मंगळूरच्या संदर्भांत आमच्या मंगळूरच्या संस्कृतींत परबा वेळार आमी इतरांक आपणाचे संप्रदाय आसा. ह्या पवित्र हप्त्यांत आमचे सेवेद्वारे जेजूचो मोग सगळ्यांक पावया. नम्रतायेचो शिक्षण. मोरयेन आपल्या केंसांनी जेजूचे पांय पुसले. हें अति नम्रतायेचो गुरूत. आमचो घर सोडून इतरांची सेवा करूंक आमी तयार आसा. आमगे दिसाचे मागणें. परम दयाळ जेजू, मोरयेन तुज्या पांयांक त्याल सरोवन तुका नमन केलो. आयच्या दिसा आमी आमच्या काळजांत मोग तुका अर्पिता. ह्या पवित्र हप्त्यांत आमचें जीवन तुज्या मोगाच्या परिमळान बरोशें कर. इतरांच्या सेवेंत आमचो संतोश लाभून दी. पवित्र जन्मायेन आमकां सांगात दी. आमेन.